शंकर बोलचे आमच्या गोंया खातीर आमदार मुरमुगांवचो बाब संकल्प आमोणकर, म्हाजी एक तुजे कडेन हंबल रिक्वेस्ट. हो जो कोळसो जो रस्त्याचेर डेली पडलेलो आसता न्हू, कितें हांव तुका आतां दाखयना काय? आनी म्हाका काडपाची इच्छाय ना. कित्याक सांग, लोकांकूच जर पडून वचोंक ना जाल्यार आनी हांव आनी उलोवन कितें करूं? बॉब मारून मारून म्हाजो ताळो, हांव थकलो सारको. सो सडे बस स्टॉपा वयल्यान कोळसो ह्या फ्लायओव्हरा मेरेन सगळो पडत गेल्लो आसा. आनी जेन्ना हांव इशू घेता प्रोटेस्टाक बसता तेन्ना मागीर झगडीं किल्लेस, मागीर तुमी कितें म्हणटा, शंकर भोजी सदांच बॉब मारता म्हणून. हांव मुरगांवच्या आमदाराक सांगूंक सोदतां, बाबा रे, म्हाजी तुजे कडेन हंबल रिक्वेस्ट की हो जो कोळसो डेली पडटा आनी गाडये वचून वचून तेजो पावडर जाता आनी तो मागीर वाऱ्यान मिक्स जाता आनी आमी जो ब्रीथ करता कोळसो, हेचेर कितें तरी विलेवाट लाय रे बाबा, पांयां पडटा तुज्या. कित्याक सांग, आयज आमी हो कोळसो लिटरली, आरे आमी जॉगिंगाक बीन डेली येता आनी हो ब्रीथ करता. आमी स्वताक दुयेंस घेता हें कोणा खातीर? ते अदानी आनी JSW खातीर. आनी तुमकां जर हेचेर पयशे बिशे मेळटात न्हू कितें रे, जाल्यार आनी आनी उलोवन फायदो कांय ना. म्हाका खबर आसा तुमी हें करचेच ना म्हणून. सो तुका आमदाराक हांव स्पेशल सांगूंक सोदतां, कितें रे, की तुजें हो ट्रान्सपोर्टेशन जाता न्हू, तुजो म्हणना रे ह्या तुज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन, कितें दीस इज टोटली रॉंग. हा कित्याक सांग, ते मरे ज्या पद्दतीन हो कोळसो उडयत वयता न्हू, तांकां हें दिसता कितें सांग, तेंच्या बापायचो फात कसो, कळ्ळें तुका? सो हांव तुका सांगूंक सोदतां, जर खरोच तुका जर सपोज लोकांच्या जिवाची काळजी आहा, हेल्थाची काळजी आहा, जाल्यार हो रोड ट्रान्सपोर्टेशन जो आहा न्हू कोळशाचो, हो बंद जावपाक जाय, खरोच बंद जावपाक जाय. कित्याक सांग, असो जर डेली जर कोळसो पडून जर पोल्युशन जर जावपाक लागलें सपोज न्हू कितें, जाल्यार दीस इज व्हेरी बॅड फॉर अवर हेल्थ. आनी तुका जर आमच्या हेल्थाची काळजी आहा जाल्यार हो कोळसो बंद जातलो, आनी तुमकां जर पयशांची काळजी आहा जाल्यार हो कोळसो बंद जावचो ना. ओके, आनी बाय द वे शंकर पुळजी मरे कोणाचोच न्हू, स्वतःच्या बापायचो सुद्दां न्हू, सत्या खातीर. हा, देव बरें करूं.